आज आम्ही असा गावठण व्हिलिंग हंगासर आणि आज सकाळी जो 2-3 दीस झाले जो मुसळधार पावस चालू असा, ह्या पावसाक लागून कृष्णा नायक हाचे घर ऑलमोस्ट जे घर म्हणटा ते कॉलेप्स जाल्ले आसा. आणि जे उदक म्हाका दिसता जे व्हाळांनी भरलेले आणि ते उदक सगळे तेज्या दारांत घातले आणि ती मातीची भिंत आशिल्ली तेजी ती कोसळून पडली. एक नमूद करपा गजर म्हणल्यार कृष्णा नायक म्हणटा तो गरीब आणि तो वर्सान जे चवथी कडेन जे गणपती करता ताजेरूच आपले पोट भरता, बायल ताजी कामां वयता आनी चली, पण कांयच तांकां कॅज्युलिटी अशी कांय जावना. कित्याक पडली तेन्ना ती चिगूय जाणां घराच्या भायर आसलेली आणि जवळ जवळ कृष्णा म्हणटा हो साठेक गणपती तयार करता आणि हे साठूय गणपती जे तेगेले विक्रेदार आहा ते फिक्स आसा आणि तेजेरूच तो तेगेले आपले संवसाराचो निर्वाह करता. आणि म्हाका दिसता तेणें आजुनूय सरकारा कडेन मदत मागल्या खरी, पण आपूण ती मदत परत फेड करतलो, आपल्याक पयशे बेश्टे नाका अशें म्हणून तेणें सांगलेलें आसा. हांव वेलिंगा सावन कृष्णा नायक, हे आमचो गणपतीचो धंदो आसा आनी लास्ट हांव रात 3 सुद्दां काम करता एक एक वेळा. राती काम करून एकाक बसलेलो हांव आनी आयज परत सकाळीं काम करतालो. काम करता हळूहळू आवाज येवपाक लागलो. आवाज येता म्हणून भितर पळयत जाल्यार हळूहळू भिंतूच कॉलॅप्स जाली फुगा फुगा आनी उदकाक वयपाक मेन वाट ना सारकें आनी कंटिन्यू पावस न्ही, पावसान ती भिजो भिजोवन सगळी भिंतूच कोसळ्ळी. ना पण हे तुम्ही ती मातयेची भिंत आसली न्ही, मातयेची भिंत सिमिटाची बीन तुम्ही बांधपाक हेज्या पयली तुम्ही हे करूंक ना? सिमिटाची बांधपाक म्हणजे म्हाज्या आई बाबा खूब आनी फायनान्शियलय जायनाशिल्ले, आई बाबा बरें नाशिल्ले, खूब पयसो मोडला हांवें आनी म्हाका सेल्फ हें दुसऱ्या कडल्यान फुकट्यान करून घेवपाचें म्हाजें हें नाशिल्लें. हांव म्हाज्या हेजेर करतलो म्हणून आशिल्लें पूण तें पॉसिबल ना जालें. खूब पयशे मोडले म्हाज्या आवय बाबा, तेका लागून तें उरलें. सो सद्द्या तूं कोण कोण रावता हांगासर? हांव आनी म्हाजी बायल आनी म्हाजी 5 वर्सांची चली आसा, तेका हांव सकाळीं तेजी पावन आयलो. फुगिल्लो बी पळयलो, पावसान फुगा फुगांनी हें जाल्लो. कितल्यांक हें पडलें कसो? हें पावणे दाचे आज मासान पडला. आतां तूं खंय कामाक आसता? कामाक ना, हेंच म्हाजे गणपतीचें. गणपतीक लागून चड त्रास जाता. वर्सान गणपती करता आनी तेजेरूच तुजो इनकम? हय हय. शेत बाग कितें आसा? शेतां बी तशें शेतां कांयच ना. आतां कितलें लुकसाण आसतलें तुका जालां आसतलें सगळें? लुकसाण म्हणजे घराचें आनी कांय ना, आनी माती भितर तरी गणपती करूं नाशिल्लें म्हणटा. एका दिसीक म्हूर्त करता आमी. पंचाक पंचाक कोणाक कॉन्टेक्ट केल्लो? सगळ्यांक सांगल्या. ना अंदाज पण हे आता तुका परत उभो करतलो जाल्यार एक कितलो एक खर्च येतलो म्हणटा तूं? हे सारखे करता जाल्यार कमी 3 लाखाचे तरी वयर वयतले ते, कित्याक सगळ्यांत कॉलेप्स जाला न्ही. 3-1 लाख रुपया खर्च आसा. मागीर जातले पारो बिरो सगळो गेलो कसो? सगळें गेला आनी मातयेचे न्ही ते. आनी वर्सान गणपती तूं कितले करता हांगासर? म्हाजे 60-50 एक आसा. हा तुगेले फिक्स ते व्हरपा येता लोक? आनी असो कामाक खंयच वचो? कामाक खंयच ना. बायल खंय आसता कामाक? बायक कामाक वता. सोपाचे. आतां तुजी सरकाराक कितें मागणी आसा तुका कितें हेल्प करची म्हणून? सरकारान म्हाका हेल्प केल्यार हांव तेंचें रीण सुद्दां दी जाल्यार हांव तेंगेले हळूहळू करून फारीक करतलो, पूण म्हाका फुकट अशें ना. हांवें तशी केन्ना आशाच दिल्ली ना. फक्त तें उदकाक आमकां खूब प्रॉब्लम जाता. पयलीं जायनाशिल्लो असो जायनाशिल्लो, तें कित्याक जाता तेजेर हांव इशू करिना. पूण पयलू आमी आशिल्ले पळय, आमी 7-8 जाणां भावंडा हांगा, हे आंगणान उदक नाशिल्लें, फक्त तेंची पावळी आनी कितें येता तें आशिल्लें. आतां सरावंडींग पळयत जाल्यार आमचें तिनूच घरां आशिल्लें, आतां खूब बरें जालें. उदकाचो प्रॉब्लम, उदक साचल्या कारणान तुगेली ती भिंत फुगली आनी एवरी इयर अशें जाता. म्हज्या आई कडल्यान बाबा कडल्यान आयज स्टार्टच जालें हें सदां. पावस पडलो तो प्रॉब्लम तुका स्टार्ट? हय हें जाता. आमी कोणाक सांगना, कित्याक आमकां पॉसिबल ना न्ही काडपाक तें. तुमचें नांव कितें म्हणलें? कृष्णा नायक. आमकां डिजास्टर मॅनेजमेंट सेल पोंडा हातून आमकां आमचो ग्रूप आसा, सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल तातून आसा. तातून आमकां मेसेज येयली की हावज वॉल कॉलेप्स जाला. सो इमिजिएटली हांवें ते कॉन्टेक्ट नंबर जो दिल्लो कृष्णा नायक म्हणटा तेजो नंबर येतलो, तेका फोन केलो, तेका विचारले की तेणी सांगले त्या टायमार की हांव घराची वॉल कॉलेप्स जाला आनी ती कॉलेप्स जायत आसा म्हणून कंटिन्युअस. सो इमिजिएटली आमी पॉयंटार घेवन पळयता की आमी पावले तेन्ना ते एक वॉल कॉलेप्स जाली, पूण कॅज्युअलिटी हे हावज कॉलेप्सान कोण कॅज्युअलिटी जावना. तेजे धाकटे भुरगे आसा स्कुलान, तेजी बायल सुद्दां भायर आसली, बाकीचो लोक जे घरान आसा तेय भायर आसले, तेजे खातीर कोणाक व्हडली हें त्रास जावना. धाकटे भुरगेय आसा, परत गणपती तेजे जे हें आसा माती तो गणपती करपाक ते इयरली ते वार्शीक तेजी हें आसा की तो हांगाच गणपती करून लोकांक ते वार्शीक चवथीच्या टायमार हें दिता. सो ते हें भिंत कोसळ्या कारणान तेजेर सामको एक काल येयल्लो आसा. तसोच आमी फ्लोटर पंप लावन तें उदक जें भायर जें स्टँडर्ड जाल्लें आसा तें भायर काडटा.
तसेच हांवें कन्सर्न हांगासरलो पंच मिस्टर नायक जो लोकल पंच आहा ताका फोन करून सांगलेलो आसा की हांगा इमिजिएटली लेबर घालून जी माती वॉल कॉलॅप्स जाला ती क्लियर करून उदकाक वाट एक करून ताका दिवची, ताका लागून जी बाकी ती रिमेनींग जी ती वॉल आसा ती वॉल सेफ उरची. कितले अंदाज नुकसान जाला आसले तांकां? हे ताका नुकसान जवळपास एक 4 ते 5 लाख रुपया नुकसान झाला असेल. हे टोटल त्याची एक सायडची भिंत कॉलॅप्स झाली आसा. तुमकां कॉल कितल्यांक म्हणली? आमकां कॉल एक 11:30 सुमार ही मेसेज येयली. तेन्ना आज सकाळी सो आजुनी पळोवपाक गेल्यार तें उरलेलें डेंजर आहा कॉलॅप्स जावपाचें हितूर. सो तुमी तांकां शिफ्ट करतले काय म्हणून सांगल्यार? ऑलरेडी आमी तांकां सांगलां घरांत जे लोक रावता म्हणजे कृष्णा तेजी घरकान आनी तेजी धाकटी चली आसा तांकां ऑलरेडी सांगलां तेंचे जायतीचें घर आसा तातूंत शिफ्ट जाया. कित्याक हो पावस हो कंटिन्युअस लास्ट 2 वीक पळयत आमी पडत आसा. सो चान्सीस आसा की उरलेली रिमेनींग वॉलूय कॉलॅप्स जावपाक शकता. सो आमी ताका ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शनान ताका रिक्वेस्टूय केल्ली आसा की तुजें वेल्युएबल कितें जर घरांत कितें आसा तें घेवन तुजे सायटीचें जें घर आसा रिलेटिव्हसाचें वा तें भावाचें तातूंत शिफ्ट जाय फॉर टायम बी. सगळं मड हावस आहे न्ही? मड हावस तेजी वॉल सगळी. गांवठाण विलिंगटन स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.